ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಯೇಕ ದೇವನೇ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದಿರೋಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದಿರೋಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯು. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಯೇಕ ದೇವನೇ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರಲ್ಲ, ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮವೇ, ತ್ರಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುಗೆ ಆರಾಧನೆ. Alleluia, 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 alleluia.
Sacramentante, ozarasham chamogal Jesu. आम्ही तुका आराधन करता आमच्या काळजांत हांव तुका हरसिता अर्गां दिता तुवें आमकां हर एकल्यांक ह्या काळार ह्या परिस्थितींत मोगान तुज्या पांयां थळा आपयलां जेजू तुज्या कृपेची बेसांव आमी हर एकल्यांचेर ओतूंक तूं आशेताय जेजू आमकां दैरान तूं भरताय जेजू आमच्या पातक्यांचो तूं मोग करताय जेजू मोगाळा जेजू सक्रमेंतांतल्या पवित्र जेजू खंडीत जावन आमी तुजेर बरवसता बवार्थांत हर एक संगती तुवें आमच्या जिवितांत करच्यो त्यो पातयेता जेजू मोगाळा जेजू आमचो भावार्थ सडे तूं आमकां एका इश्टा रितीन आमचे कडेन उलोवंक आमकां संतोश दिवंक आमकां सांबाळूंक आनी तशेंच आमच्या जिवितांत आमी धरलें तुज्या नांवान ती योजना सफळ करूंक मोगाळा जेजू तूं आदार दी तुवें आमचे वयर दवरल्या त्या मोगा देण्या खातीर काळजां मनांत आमी तुका अर्गां दिता जेजू आमकांच तुका बेडयता जेजू ह्या कोरोना पिड्या निमती कश्ट नासतना सबारांक एक सोसूंक पिडा सोसून व्हरूंक तुवें कुमो केलाय जेजू ह्या परिस्थितींत सुखारी मारूंक कोणायक तुवें तांच्या सत भेंड सोडून हांवें बागार तुजो सहकार तांकां दिलाय जेजू मोगाळा जेजू आमी हर एकल्याच्या जिवितांत आमी भोगलेल्या कश्टां खातीर आमच्या जिवितांत उपजाल्ल्या त्या संतोशा खातीर आमच्या जिवितांत घडच्या हर एका घडितां खातीर तुका आमी अर्गां पाठयता कश्टांत हांव आमकां लिसांव मेळटा आमच्या जिवितांत मेळ्ळ्या संतोशांत हांव खंडीत जावनी आमकां तुजेर भावार्थ वर्थ जाता या वृद्धी जाता मोगाळा जेजू ल्हानपणांत हांव आजून मासर तुवें आमच्या जिवितांत वतलेल्या हर एका देण्यांक आशिर्वादां बेसांवांक तुका आमी अर्गां पाठयता मुखार आमच्या जिवितांत घडच्या हर एका घडितांत आमच्या संगात आतां तूं राव जेजू आमी भोगच्या हर एका पिडेंत उगोनेंत आमची बिरमोत पाव जेजू ह्या आतांच्या काळार ह्या कोरोना निमती आमी हर एकले कश्ट नासतना प्रत्येक जनाना पिडेन आमच्या जिवितांत आमी बेजाराय पावतना आमच्या संगात तूं राव जेजू मोगाळा जेजू सगळें आमचें जिवीत तुजें जावन आसा आमच्या जिवितांत आमी करचीं कामां आमी दिनवासने पाठोवची ती उतरां आमच्या जिवितांत आमी भोगस ती बेजाराय निरासपण दुखां गळोवचे ते संदर्भ सर्व तुजे जेजू सगळें आमचें जिणी तुका समर्पिता हांव म्हणसर आमकां ह्या पिडे निमती तुवें राखून व्हेल्ल्याक आमी तुका अर्गां पाठयता स्तुती तुजी करता आनी आमचें दिनवास तुका पाठयता जेजू तूं आमचो मोगाळ जेजू तूं आमचो मोगाळ राय तुजो आमी हर एकली मोग करूंक आशेता जेजू तर मोगाळ भावन आनी बेडिनो सक्रमेंतांत उंड्यार परसच्या जेजूक आमच्या काळजां मनाचो मोग आमी पाठवया गीत गाता आसतना प्रत्येक जाण आमच्या जिवितांत जेजून वतलेल्या हर एक आशिर्वादांक बेसांवांक प्रत्येक जावन ह्या पिडे निमती आमकां राखून व्हेल्ल्याक ताका आमी अर्गां पाठवया ही पिडा सोसून व्हरूंक ही पिडा मुखार व्हरूंक ही पिडा फूड करूंक आमकां जाय जाल्यार सकत बोळ गटाय धैर्य ह्या जेजूतावन ह्या गिता मुखांत आमी मागया
तुझो हांव मोग करतां जेजू तुझो हांव मोग करतां आतां आनी सदां तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी ससोना तुझ्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुका हांव वर्गां दितां जेजू तुका हांव वर्गां दितां आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुजी हांव स्तुती करतां तुजी हांव स्तुती करतां जेजू तुजी हांव स्तुती करतां आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुका हांव मोगटे म्हणटा तुका हांव जेजे म्हणटा जेजू तुका हांव जेजे म्हणटा आतां आनी सदां तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटी सरसोना Alleluia, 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 Jesus, Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Alleluia. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजू आमकां अरकल्यान सो मोग करता. आमच्या कश्टांनी आमकां तो पावता, आमची दुखां तो पुसून काडटा. हाचेर व्हरतो भावार्थ आमी दवरया. दिनपणी ताका आमी दिन वाचुया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत कश्ट, दूख वा इतर समस्या उदेताना पर्याय आमी सोदता. पूण शेतांनी आमची मागणी भेटयता. कोणा वरवीं साध्य नातलें या जायनातलें तें देवा वरवीं साध्य म्हणलें आमी खरे पातयेन आमी पातयेंनी दवरता आनी त्या निमती आमची मागणी देवाक आमी भेटयता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमचो देव असो पूत जेजू क्रिस्त आम्हा हर एकल्या खातीर राखून रावता. तसो म्हणटा शुभ वार्तेंत, तुमी म्हजे सरशीन येया, हांव तुमकां विशेव दिता. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, सोम्याचो आसरो सोदून आमी सर्व ताचे लागीं आयल्या. आमकां तसो आपयता. आमच्या जिवितांत कितें सकट आमी आशिल्लें या मागलें तो दिवंक आशेता. तर त्या जेजूक आमच्या सांगाता रावूंक आपोवया. आमच्या सांगाता आमच्या कश्टां दुखांचो अणभव भोगूंक ताका आमी आपोवया. तुमची सवाब आमच्या सांगाता राव सोम्या. आमचे संगता राव सोम्या. तुका ह्या सक्रामेंतांत आराधन करतना आमचे संगता राव सोम्या. आमच्या सर्व कामां आनी राटावळ्या मध्य अडसतना आमचे संगता राव सोम्या. आमच्या कुटुंबांत कश्ट आनी बेजाराय आसतना आमचे संगता राव सोम्या. पिडा आनी दूख आमकां दोसतना आमचे संगता राव सोम्या. आमच्या कुटुंबाची अर्थीक परिस्थिती बिगाडतना आमचे संगता राव सोम्या. घरांत एकामेकाक ना समाधान उपसातना आमचे संगता राव सोम्या. लग्न बेसना समसोन आनी बेजाराय अडसतना आमचे संगता राव सोम्या. भुरग्यांक पोसूंक आनी शिक्षण दिवंक त्रास जातना आमचे संगता राव सोम्या. आमच्या कुटुंबांत मोग आनी सोडदोड नासलेल्या वेळी आमचे संगता राव सोम्या. वडिलां आनी कुटुंबा सांद्या मदें राग आनी माना भेद बुजबातना आमचे संगता राव सोम्या. स्वार्थाक लागून फोटी आनी खबरो हेरांतावन आयकूंक मेळटाना आमचे संगता राव सोम्या. आमच्या मागण्या जिवितांत उगोवन आमकां भोगतना आमचे संगता राव सोम्या. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, जेजू आमच्या सांगाता हर एका घडये रावूंक आशेता. आमच्या जगितांतली उगोवन तो पयस करूंक आशेता. त्या जेजू परत आमी विनंती करया. आमच्या जिवितांत पातकांच्यो ताळण्यो येताना आमच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशांतल्यान आमी पयस पावतना आमच्या जिवितांत आमी एकसूरपण भोगतना जेजूक आमच्या सांगाता रावूंक आपोवया. आमच्या कामाच्या शिकपाच्या वेळार आमच्या फुडारा खातीर आमी बरी योजना घालतना जेजूक आमच्या मदगांत आपोवंक मुखार सरया. आमचें पैन आमी करतना आमचे मागणे आमी म्हणटाना देवाची खुशी करूंक आमच्या जिवितांत कश्ट मारलेल्या वेळार आनी आखरेक आमच्या मरणाच्या घडये सेती जेजूक आमच्या सांगाता रावूंक आपोवया. मोखाळ भावान आनी भयणीनो, सतानी तेची वाटेन चलोवंक आमकां कश्ट मारतना जेजू आमच्या सांगाता रावून दी. आमकां ताचें दर्शन दिवन दी. तो आमच्या सांगाता सदांच आसा. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन जेजूनच आमकां मातेवाच्या शुभ वार्तेंत म्हणलें आसा, कश्टांतल्यान आनी वाजान वयतल्यान येया म्हजे लागीं, हांव तुमकां विशेव दितलो. मोगाच्यानो, जेजूक आमचे कश्ट समजतात. आमी कितले बळादीक वाजान ह्या संवसाराक वयता म्हणलें जेजू समजता. आमचे हर एक दूख, आमच्या जिवितांत आसली अडचणी, आमचे तें भोगचे तें निरासपण जेजू समजता. आतां ह्या वेळार ह्या घडये आमी खंयच्या रितीर वळता, आमच्या खंयच्या रितीर आमच्या जिवितांत बेजाराय आसा, एका रितीचें एकसूरपण ह्या पिडे निमती आमी भोगता म्हणलें जेजू समजता. त्या जेजूक मावन रावन आमचें सर्वस्व आमी समर्पण दिवया. आमचें तें उपसोचें तें बें जावं ह्या पिडे निमती, जावं एकसूरपणा निमती, ह्या आमचे कडेन
भायर वचूंक आमकां अवकाश नासल्या वेळार आमचें भक्षतें तें उणेंपण एकसुरपण जेजूक आमी समर्पण दिवया. जेजू आमच्या सांगाता आमच्या फुडल्यान मुखल्यान देगेन सदांच तो आसता. खंयच्या वेळार आमी जेजूचें नांव आपयल्यार तो आमकां वलो दिता. एकसुर आमकां सोडूंक तो केदींच आशेसना. सदांच आमच्या सांगाता रावंक जेजूचें या रावंची जेजूची एक आशा जावन आसा. त्या खातीर त्या टॅबर्नॅकलांत त्या पवित्र सक्रामेंतांत जेजू सदांच आमचे खातीर राखून आसा. मोगाचेनो आज प्रत्येक जावन पिडेंत ह्या संवसारांत घडलेल्या समस्येंत आमी कश्ट नासतना आमकां असो एक आदार जावन आसा. आमी हर एकल्या खातीर मरण पावलो. आमी हर एकल्या खातीर कश्ट कुर्साचें मरण भोगलो. तो जेजू क्रिस्त मात्र तसो आमचो आदार, तसो आमचो सर्वस्व. ताचे कडेन मावन रावन आमचें हर एक उणेंपण ताचे कडेन विचारया. तो आमच्या लागींच आसा. मोगाचेनो मागणें म्हणटाना, आमचें काम करतना, आमी दुखां गळयतना, आमच्या कश्टांच्या वेळार जेजू आमच्या बोगलेक बसता. आज आमी आमच्या घरांनी ह्या हॉस्पिटलांनी बेड्डार पिड्यांनी ती कश्ट नासतना उस्वास सोडूंक आमकां त्राण नासल्या वेळार जेजू आमच्या बोगलेक आसा. तसो तो गूण करचो हात आमच्या माथ्यार ताणें दवरला. ताचे सर्व त्राण सर्व सकत ती गूण करची ती सकत जेजू आज आमकां दिता. पुता दुवे गूण जा म्हळ्यार जेजूची आशा जावन आसा. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या फुडल्यान मुखल्यान आसच्या त्या जेजूक, आमच्या काळजांत वस्ती करना आसच्या त्या जेजूक आमी सदांच आमच्या काळजांत रावोंक आपोवया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರೋ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನಾ ಬಾಳಲಾರೆ. तुका सोन्न म्हाका रावोंक जायना. तुका सोन्न म्हाका जिवितांत एक घडीच ती कसलेंच काम करूंक जायना. जेजू तुझ म्हजें सर्वस्व, तुझ म्हजें त्राण, तुझ म्हज्या जिवितांत एक प्रेरण. जेजू तुझ म्हजी आशा, तुझ म्हज्या जिवितांत धैर्य ह्या पिड्या निमती कश्ट नासतना तुझ म्हजी उगोन पयस करताय. जेजू जेजूक आमी भक्तीपणी उलो मारया. ही संदिग्ध परिस्थिती जेजूक आमी समर्पण दिवया. मागणें म्हणूंक आमी कश्ट जातना, जेजूचे उतार आयकूंक आमी कश्ट जातना, जेजूचो ताळो आयकूंक आमी कश्ट जातना, आमच्या कुटुंबा सांगता संतोशान जियोंक आमी कश्ट जातना जेजूक आमी आमच्या मदकांत आपोवया. ಹತ್ತಿರವಿರೋ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನೋ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರೋ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನೋ. Hallelujah, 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 Hallelujah. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನೋ. ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನೋ.
ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು, ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 Hallelujah. ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು, ಬರಗಾಲದ ಸಮಯದಿ ಮಳೆಯಾಗಿರು, ನೆರೆ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ದೋಣಿಯಾಗಿರು, ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ಕಷ್ಟ ಬರುವ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು, ಕಷ್ಟ ಬರೋ ಸಮಯದಿ ಗೆಳೆಯನಾಗಿರು, ಸಂಶಯದ ಸಮಯದಿ ಆತ್ಮನಾಗಿರು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು, ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. Hallelujah, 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 Hallelujah. Mokal banani bedino. Kalokan seiti Jesus Lord sanam te jivitan theta. Amja morna jas velar seiti jiswam kan jivdin mukar sarta. दोळ्यान दुखां गळटना प्रत्येक जावन एक आवय बरी आमची दुखां पुसूंक जेजू मुखार सरता. जेजू आज आमच्या मुखार आसा मोगाच्या न्हू, मौन रावया ताचे समोर सोर आमची उणे पळोवन आमचे विनवणे ताचे समोर आमी दवरया. आमकां केदींच तो सोडून घालिना, ताणें सामकां ताचे लागीं येवंक सांगलां, विशय घेवंक आपणें दिलां. जेजू समोर चड आमचें उणेपण समर्पण दिवया. प्रत्येक जाण मागीर आमची जिणी देवान दिले परतें देणे. आज ही जिणी देवाक मानवा तसली जियोंक जाय सकत आनी बोहळ गटाय आमी मागया. त्या संवसाराच्या सर संतोषाक सर आडंबरांत आमी अडचण नासतना साबार रितींनी आमी जेजूक जाय जाल्लो वेळ दिवंक आमी फाटीं सरता. आज जेजून दिली ती जेजूक समर्पण दिवया संवसाराक न्ही. त्या खातीर आमची जिणी जेजूच्या उतरां प्रकार चलोवंक ताका मानवची जिणी जावन जियोंक जायली गठाय आमी मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन आमच्या भाव भयणी खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर, म्हणजे कुटुंबांत असल्या हर एकल्या सांत्यां खातीर भुरगीं जावन आसतना तीं भुरगीं प्रत्येक जावन आपल्या बापायक म्हणजे आमकां विधेय जावन चलोवंक, भुरग्यांनी हे खरी
पवित्र बळेपणाची वाड धरणं हर एकल्यांक गावरावन आनी मानान लेखचें बरो मनोभाव असो जेजू रुपीत करून दे म्हणून आमी मागया भुरग्यांक शिकोवन बरी समजणी मत गिन्यान बुद्धवंत खाय मेळोंक आनी त्या बऱ्या मनान आपल्या बापायक गौरव आनी मान दिवंक तांकां बरेंपण लाभोवन दी म्हणून आमी मागया आमी प्रत्येक जावन आमच्या तरणाट्या भाव भयणी खातीर तांकां एक जगतो वावर तांकां मेळोंक तसो फुडार तांणी बऱ्या हातान रुपीत करूंक जेजू क्रिस्त तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया प्रत्येक जावन तांचें शिकप जावन आतां ह्या पिड्या निमती कश्ट नासतना तांकां सावकासाय म्हणल्यार बरें काम फावो जावन दी म्हणून आमी मागया आमी प्रत्येक जावन आमच्या आवय बापाय खातीर कुटुंबाची जबाबदारी ती ओन आसतना प्रत्येक जावन तांच्या जिवितांत कसलेच कश्ट आकांत उणेपण तांकां मेळनाशें मगर तांच्या जिवितांत कुटुंबाची हर एका सांद्यांचें तें बळेंपण बरेंपण तो मोग ती काकूळ तो मायपास तांकां फावो जावंक आमी मागया कुटां बऱ्या रितीन बांदून हाडूंक नाजाल्यार तांच्या बागान कुटुंबां बरी एक बरी आनी सादी जिणी जिवंक कुटुंबाच्या सोर सांद्यांक फावो जावन दी म्हणून आमी मागया आमी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या उतार प्राण कश्टांच्या पिडेस्त आमच्या भावा भयणी खातीर सबारपटी तांची उतार प्राय ह्या पिड्या निमती ती कटल्यार आसात तांकां आमी जेजू समकारा हाडया कशें जेजूच्या काळार साबार जाणांनी आपल्या पिडेस्त भाव भयणीक कुकोन हाडलें त्याच प्रकार आमी आमच्या पिडेस्त भाव भयणीच्या नांवान तांकां तांचें उणेपण तांची पिडा जेजूक भेटोवन दिवया कश्ट समस्या पिडा शिडा आकांत अनवरां अवघडां ही संवसारांत स्वाभावीक जेजू शिशा सांगात आसतनाय दोनीर पैनकर नासतनाय वारें वादळ फुटलें जाल्यार जेजूच्या सक्तेन तें वारें वादळ थंड जालें आज आमच्या जिवितांत जेजू आसतनाय वारें वादळ फुटता कश्ट आकांत आमच्या जिवितांत येतात पिडा शिड्यान आमी कश्टांत हांव जाल्यार जेजू आमच्या सांगात आसा पातयेनी दवरया तो आमचें थंय उठिल्लें सर वारें वादळ थंड करतलो आज साबार जाण पिडेन कश्टून आसात साबार कुटुंबांनी साबार जाणांक एक कोरोना पिडा लागल्या साबार जाणांनी आपली मागणी उसारल्यांत मागोवंक सांगलां सर्वांक जेजू समोर हाडया मोगाच्यानो जेजूचो तो पवित्र हात साबार पिडेस्तांक साबार मेल्ल्यांक जिवांत उडयलो तो हात आज आमचे वयर उबारून दी प्रत्येक जावन मागया आमी एका कुटुंबांत तेगा जाणांक कोवीड पिडेतावन ती कश्टून आसात आनी एका भावा खातीर आमी मागया तापान शेळीन तशेंच सदांनीत खोंकली कान तो कश्टून आसा मागया आमी प्रत्येक जावन आमच्याच घरा आमच्याच कुटुंब आमचीच मोगाची मनशां ह्या पिडेन कश्टून आसतना ह्या दुसऱ्या पिडेन कश्टून आसतना तांकां सर रितीची ससाय बळेंपण बरेंपण जेजू दिवन दी म्हणून आमी मागया जेजून सामा हर एकल्यान ताचे सर्शन आपयलां मोगाचें न्हू कश्टान सांपडल्यांक पिडेन सांपडल्यांक संतोश नासल्यांक कसलीच भेदभाव करनासतना जेजून हर एकल्यान ताचे लागीं आपयलां आमी सर्व ताचे लागीं या ताची ससाय ताची पिडे गेलवंची दी सकत ताचे जावन आमी जोडया मागीर आमी प्रत्येक जाण सगळ्या संवसारा खातीर सगळ्या संवसारीक पिडा प्रसारल्या पिडेतावन सुटका हर एकल्यांक लाभूंक आमी मागया जेजूचेर आमी व्हडलो विश्वास दवरया जेजूचेर भावार्थ दवरल्या खंडीत जावन मेल्ल्यांक जेजून जिवांत उठयलें आनी आमी पिडेन कश्टून आसतना भावार्थान जेजू लागीं आमी मागया मस्त जाणांनी फोना मुखांतर वॉट्सॅपा मुखांतर आमच्या कडेन मागोवंक सांगलां सर्वांचो उडास आमी काडया जाय जाल्यार ससाय जाय जाल्यार बरेंपण जाय जाल्यार बरी भलायकी तांकां लाभोवन दी म्हणून आमी मागया
कित्याक म्हळ्यार हो संवसार आमकां सांडटा तरी जेजू आमकां सांडचो ना मोगाचें न्हू. संवसार साखेर पर्यंत आमचे सांगात आसा म्हूण जेजून सांगलां. जेजून सरकार सोडून गेल्यार तो आमकां एक सुरो वचून वचना बगार ताच्या पाराक लिताक पवित्र आत्म्याक आमच्या सांगात ताणें धाडलां. त्या खातीर सगळो संवसार आमकां कितलोय संतोश दिल्यार आखरेक ह्या संवसारांत आमकां भोगची निरासपणूच, ह्या संवसारांत आमकां भोगची पिडा शिडा कश्ट आकांतच, कितले संवसार आमी पातयेनी दवरल्यार, कितल्या वस्तूंक आमी संवसाराच्या लाभ दोन चल्ल्यार ताचें सूख संतोश समाधान तात्कालीक मोगाचें न्हू. पिडा येताना कश्ट येताना आकांत येताना आमच्या जेजू लागीं धांवोनचेस, आमच्या जेजूची कृपा आमी मागाचेस. त्या खातीर पयलेंच जेजू कडेन आमी धांवून या. पयलो जेजू आमचो जावन दी, दुसरो संवसार आमचो जावन दी. कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हणा सगळो संवसार तुका सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना. प्रत्येक जावन हें गीत आमी गाता आसतना मोगाचें न्हू. जेजूचो उडास आमच्या जिविताच्या हर एका घडींत आमी काडया. प्रत्येक जावन पिडेन कस्तो नासच्या आमच्या भाव भयणीक तो सुकृतसार मरण पावलो आनी पुना जिवन जालो. जेजू क्रिस्ताची सवकासाय ससाय, ताचें बोळेंपण, ताची पिडा गूण करची सकत सर्वांक लाभों दी म्हणून आमी विनम्र रितीन जेजू कडेन मागया. तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथ न्हय म्हाका. हो संवसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथ न्हय म्हाका. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर ह्या मोज्या तुजें नांव लेखलां, नांव तुजें लेखलां. ओ संवसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथ न्हय म्हाका. सांडीत की एक नेत्या बाळाक आपल्या. सांडीत की एक नेत्या बाळाक आपल्या. आवय सांडी तरी हांव सांडिचो ना, हांव सांडिचो ना. हो संवसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथ न्हय म्हाका. हो संवसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका. हर मनीस तुका करितना तरी अनाथ न्हय म्हाका. वय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू आमच्या सांगात आसतना आमी खंडीत जावन अनाथ न्हय. सगळो संवसार आमकां सांडल्यार आमच्या आवय बापायनी कुटुंबादार आनी भाव भयणीन आमकां सांडल्यार जेजू आमकां सांडिचो ना. असो जेजू ह्या सक्रामेंतांत आमचे खातीर देवा कडेन विनंती करनासा. आमी हर एकल्यांची पिडा गूण करूंक, आमच्या कश्टाकांत हाळू करूंक, आमच्या तोंडार आसली बेजाराय पयस करून सदां संतोशान जियोंक जेजू देवा लागीं विनंती करनासा. आस्त्यास जेजूचे आशिर्वाद आमी घेवया. प्रत्येक जावन जेजू कडेन आमी विनम्र रितीन प्रार्थुया.
पवित्र सक्रमेंतांत आजाराच्या मोगाळ जेजू तूं जावन आसाय दैवीक आशिर्वादाची सुखानातली सर आतां आमी तुजे लागीं कृपेचे आशिर्वाद मागता तुजे आशिर्वाद आमकां पवित्र करूं आनी आमकां कृपेन भरूं तुज्या आशिर्वादान पातकांचेर आनी ताळण्यांचेर झुजोवन जैत्य वन जावंक आमकां घटाय मेळो तुज्या आशिर्वादान कोठो देंवसार फळाफळ घेवं आनी तुज्या प्रकाशाचे बदवे आमचे संगी वस्ती करूं तुज्या आशिर्वादान पातकी मनीस प्राजीत आदर तुजे थंय परतूं आनी भक्तिवंत मनीस आनीकी चड उर्बेस्त जावं तुज्या दैवीक आशिर्वादान मोगाळा जेजू धर्म प्रचार करतल्या सर्व तुज्या स्वार्थेच्या बळान परगट गठाय आनी आदार तांकां मेळो मोगाळा जेजू तुज्या आशिर्वादाच्या बळान सर्व तरांची बिडे शिडेन वळवळतल्यान सावकासाय मेळो तुजे आशिर्वाद आमच्या भवार्था वयर भायर आसल्यांचेरय पडूं आनी तुजें राज येवं आमी एकच हिंड आनी एकच गवळी जावन सगळ्या मनशाकूळ तुजे काल एकवटून येवं आनी चाराय कुशींनी तुजी शांती रास करूं शेकी मोगाळा जेजू तुज्या आशिर्वादाची कृपा आमच्या जण एकल्यांचे सवय आसून आम्हा हर एकल्यांक राखून व्हरो आमचें तें आशें राग मोसर खंत बेजाराय निरासपण खोटेपण आमच्या जिवितांत आशिल्ली ती वुगोन भें पिडेचें भें भें सोर आमचे तान पयस जावं जर आमी आमच्या कुटुंबाची आमच्या मोगाची तुजे आशिर्वाद घेतली हर एकलें पिडेचें कोस्टून आसतना प्रत्येक जावन ह्या कोरोना पिडेन कोस्टून आसा तरी कोरोना पीड आमचे तान पयस कर जेजू आमचे हर एकल्यांची जतन घे जेजू आमच्या सांगाता तूं राव जेजू सदांच आमच्या पोंदा आसून आमकां भद्रता दी जेजू आमच्या वयर आसून आमकां विशेव दी जेजू आमच्या फाटल्यान आसून आमची जतन कर जेजू आमच्या मोटल्यान आसून आमकां खरे वाट तूं दाखय जेजू तर मोगाळ बोन आनी बिणिनो जेजूचे आशिर्वाद आमी घेवया सगळें आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवया ताचेर एकल्याचेर मात आमी पातयेवया तोच आम्हा हर एकल्यांक ह्या संवसारार जेल्ल्या हर एकल्यांक खंडीत जावन ताच्या उतरांत हांव ताच्या त्या सक्तेंत हांव ताच्या त्या बोळान आमकां सर्गाची वाट दाखयतलो म्हणली पातयांनी आमची जावं दी ताच्या आशिर्वाद पडोवन दी आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या भुरग्यां बाळांचेर आमच्या भाव भयणीचेर पिडेन उतारपरायन कोस्टोंच्या हर एकल्या आमच्या भयणीचेर आस्पत्र्यांनी तशेंच घरांनी खटल्याचेर न्हिदल्या हर एकल्या पिडेस्तांचेर ते आशिर्वाद पडोवन दी सर्वांक बरे भलायकी सावकासाय बरें मन बरेंपण सदांच नितळ निर्मळ जिणी जेवंक अवकाश एकठांय फावो जावन दी म्हूण आतां आमकां सर्वांक समर्पण दिवन ताचेर वर्त्या ताचेर एकल्याचेर मात वर्ती पातयेनी दवरून ताचे आशिर्वाद आमी घेवया E diavoda sacramenta sastagnaman kuruyam purvilyatya rupa bodla novioriti adaryam solvon vicha askat vishvan Bhavatache Bordivya Zashe Bapa Tashe Puta Ulasani Stutisam Bodvi Maima Sasna Sasna Ekastalyan Asitam Tuka doga chasvirita samasamina varta. Amen. प्रार्थुया हे देवा विचित्र सक्रमेंता कालच्या कश्टांचो उगडा आसूं आमकां सोडलाय तुज्या सोडूनचें फळ सदांच आमचें तें बगे सारकें
तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांत आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जोची येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन.